आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत भारत मंडपमान सोल लिडरशिप कॉन्क्लेवाच्या पयल्या आवृत्तीचे उक्तावण करतले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत 58व्या अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचे उक्तावण करतले। परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी संवसारीक भूराजकीय परिस्थिती कठीण आशिल्ल्याचे अधोरेखित केले। दिल्ली सरकारान आयुष्मान भारत भलायकी विमो येवजण चालीक लावपाचो निर्णय घेतला। बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीत आज बंगळुरून रॉयल चॅलेंजर्स बंगळूर आणि मुंबई इंडियन्स पंगडा मदीं खेळ जातलो। ओडिसाची राजधानी भुवनेश्वरान आज हॉकी प्रो लीगान भारतीय बायलांचो पंगड जर्मनी आड झुजतलो। आज सांजवेळा 7:30 वरांचेर भुवनेश्वरान भारतीय दादल्यांचो पंगड ह्याच सुवातेर आयर्लंड आड खेळटलो। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत भारत मंडपमान सोल लिडरशिप कॉन्क्लेवाच्या पयल्या आवृत्तीचे उक्तावण करतले। भूतानाचे प्रधानमंत्री दाशो शेरिंग तोबगे मानाचे सोयरेन मुखेल भाषण करतले। 2 दिसांचो सोल लिडरशिप कॉन्क्लेव एक प्रेमियर प्लॅटफॉर्म म्हणून काम करतलो, जंय राजकारण, खेळ, कला आणि माध्यमां, आध्यात्मिक जग, भौशीक धोरण, व्यवसाय आणि सामाजिक क्षेत्र या सारख्या वेगवेगळ्या डोमेनांतले फुडारी आपले प्रेरणादायी जीवन प्रवासाचे आदान प्रदान करतले, अशें आमचो प्रतिनिधी सांगता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत 58व्या अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचे उक्तावण करतले। हालींच सरकारान मराठीक अभिजात भाशेचो दर्जो दिला। आयच्यान 23 फेब्रुवारी मेरेन ही परिशद चलतली आणि तातूंत चर्चा, पुस्तक प्रदर्शन, सांस्कृतिक प्रदर्शन, नामनेच्या साहित्यकारांची संवादात्मक सत्रां आसतली। ह्या मराठी साहित्याच्या कालातीत प्रासंगिकतेचे उत्सव मनयतले आणि समकालीन प्रवाहांतले आपल्या भूमिकेचो शोध घेतले। भाषा संवर्धन, भाषांतर आणि साहित्य कृतींचे डिजिटलायझेशनाचो प्रभाव ह्या संकल्पनेचो हातूंत आस्पाव आसा। 71 वर्सां उपरांत राष्ट्रीय राजधानीत जावपी मराठी साहित्य मेळाव्यान पुणेच्यान दिल्ली मेरेनच्या प्रतिकात्मक साहित्यीक रेल्वे प्रवासाचो आस्पाव आसा, अशें आमच्या प्रतिनिधीन कळयलां। तातूंत 1200 सहभागी आसतले, जे साहित्याची एकात्मीक भावना दाखयतले। तशेंच 2600 वयर कविता सादरीकरणां, 50 पुस्तक प्रकाशनां आनी 100 पुस्तक स्टॉल आसतले। संवसारीक भूराजनीतीक परिस्थिती कठीण टप्प्यांतल्यान वता, अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी म्हळां। तशेंच पुरवण सांखळी एका खाशेल्या मळा पुरती मर्यादीत आसप, वेपार आनी अर्थीक वेव्हार शस्त्रां म्हूण वापरप, डेटा प्रवाहाची पारदर्शकता हांचे विशीं तांणी हुस्को उक्तायलो। काल दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गांत जाल्ल्या G20 परराष्ट्र मंत्र्यांच्या बसकेंत उलयतना डॉ जयशंकर हांणी म्हळें, भूराजकीय दृश्ट्या यांत्रीक बुद्धिमत्ता आनी इलेक्ट्रीक वाहनां, अंतरिक्ष, ड्रोन वा ग्रीन हायड्रोजन ह्या मळार प्रगती हांचे मदीं व्हड फरक आसा। 2027 मेरेन ईशान्येकडल्या सगळ्या 8 राज्यांक रेल्वे आनी हवाई संपर्कांतल्यान दिल्लीक जोडटले, अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां। काल नवी दिल्लीत एकता उत्सव एक आवाज एक राष्ट्र संबोधित करतना शाह हांणी पर्यटन ते तंत्रगिन्यान, खेळां ते अंतरिक्ष ह्या दरेका क्षेत्रांत ईशान्येक केंद्र सरकारान जायते मार्ग उक्ते केल्या हाचेर भर दिलो। NDA सरकारा खाला ईशान्य वाठारांत हिंसक घडणुकांनी 70% उणाव जाल्ल्यान ह्या वाठारांत शांतताय स्थापन जावपा बरोबरूच सांस्कृतीक उदरगती सुरू आसा, अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। केंद्रीय वीज मंत्री मनोहर लाल हांणी काल नवी दिल्लीत वीज क्षेत्राची प्रादेशीक बसका घेतली आनी तातूंत दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश आनी उत्तराखंड ह्या राज्यांच्या प्रतिनिधींनी वांटो घेतलो। देशांतल्या वीज क्षेत्राची एकंदर वाड करपा खातीर वितरण क्षेत्राची अर्थीक कार्यक्षमताय म्हत्वाची, अशें मत वीज राज्यमंत्री श्रीपाद येसो नायक हांणी भागदारांक संबोधीत करतना उक्तायलें। 2047 मेरेन भारतान विकसीत राष्ट्र जावपाच्या ध्येयांत वीज क्षेत्राची म्हत्वाची भूमिका आसा, जाचे खातीर नवीकरणीय तशेंच अनुकेंद्रीय उर्जेचे स्त्रोत आनी एकठांय करपाची गरज आसा, अशें तांणी सांगलें। उत्तर राज्यांच्या सहभागान मंत्रालयान प्रादेशीक पावण्यार ही बसका घडोवन हाडिल्ली। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। दिल्ली सरकारान आयुष्मान भारत भलायकी विमो येवजण चालीक लावपाचो निर्णय घेतला। दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी काल सांजवेळा दिल्ली सरकाराच्या पयल्या मंत्रिमंडळ बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळे उपरांत पत्रकारांक म्हायती दितना हें सांगलें। आयुष्मान भारत येवजण आनी 5 लाख रुपया टॉप करपाक दिल्ली सरकारान मान्यताय दिल्या, अशें तांणी सांगलें। हे बेगीनूच चालीक लावपाक मेळटलें। विधानसभेचे पयले बसकेंत 14 केक अहवाल सादर करतले, अशें तांणी म्हळें।
ती सामान्य प्रशासन, सेवा, अर्थ, महसूल, बायलां आनी भुरग्यांचो विकास, जमीन आनी इमारत, माहिती आनी जनसंपर्क, जागृताय, प्रशासकीय सुदारणा, नियोजन आनी हेर खातें सांबाळटली जाल्यार आशीष सूद घर, वीज, शार उदरगत, शिक्षण आनी उच्च शिक्षण आनी प्रशिक्षण आनी तांत्रीक शिक्षण खातें हाताळटलो अशें दिल्लीच्या मुखेलमंत्र्यांनी जाहीर केलां. प्रवेश वर्माक PWD, कायदे वेव्हार, शिपणावळ आनी हुंवार नियंत्रण, उदक आनी गुरुद्वारा वेंचणुकेचो प्रभार दिला. सरदार मनजिंदर सिंग सिरसा हांकां अन्न आनी पुरवण, रान आनी पर्यावरण आनी उद्देग विभाग, डॉ. कपिल मिश्रा कायदो आनी न्याय, कामगार खातें, रोजगार, उदरगत, कला आनी संस्कृताय, भास आनी पर्यटन खातें हांचो प्रभार दिला. वेगवेगळ्या देशांतल्या संघर्षाक लागून शाश्वत विकासाचें उद्दिश्टां साध्य करप आव्हानात्मक जालां अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. काल पुण्या शारांत जाल्ल्या 6व्या वर्सुकी आशिया अर्थीक संवादाच्या उक्तावण सुवाळ्यांत उलयतना गोयल हांणी म्हळें, वीज, उदक, रस्ते अशा मुळाव्या सुविधा बगर उदरगत जावंक शकना. फाटल्या 11 वर्सांत सरकारान ह्या मुळाव्या सुविधांनी सुदारणा करपाच्या मळार म्हत्वाची प्रगती केल्या अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ऑस्ट्रेलिया, इजिप्त, इंडोनेशिया, जपान, नेपाळ, नेदरलँड्स, सिंगापोर, दक्षिण आफ्रिका आनी श्रीलंकेचे धोरण निर्माते, शिक्षण तज्ञ आनी उद्देग तज्ञ 3 दिसांच्या परिशदेंत वांटो घेतात. परराष्ट्र मंत्रालय आनी पुणे आंतरराष्ट्रीय केंद्रान संयुक्तपणान ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. नागालँड राज्यांतल्या एनिमेशन, व्हिज्युअल इफेक्ट्स, गेमिंग, कॉमिक्स आनी एक्सटेंडेड रियलिटी AVGCXR क्षेत्राक चालना दिवपा खातीर नागालँड सरकारान कार्यदळ स्थापन करपाचो निर्णय घेतला. काल कोहिमा शारांत मुखेल सचिव डॉ. J. आलम हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या बसकेंत तो निर्णय घेतला. केंद्र सरकारान AVGCXR उद्देगांचेर लक्ष केंद्रीत केलां. वेगवेगळे प्रशासकीय विभाग, मुखेली विभाग आनी मुखेल भागधारकांक खात्यांतले अधिकारी हाजीर आशिल्ले. हे बसकेंत राज्यांतल्या AVGCXR क्षेत्राची उदरगत करपा खातीर व्यापक रणनितीचेर चर्चा करपाचेर भर दिल्लो. नव्यान स्थापन केल्ल्या कार्यदळान सगळ्या संबंदीत खात्यांतले प्रतिनिधी आसतले. तातूंत माहिती आनी जनसंपर्क खातें नोडल विभाग म्हणून काम करतले. कार्यदळ ही क्षेत्राची वाड आनी उदरगत मार्गदर्शन करपा खातीर धोरणात्मक चौकटी तयार करपाची जापसालदारकी आसतली. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तींत आज बेंगळुरू शारांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर आनी मुंबय इंडियन्स ह्या पंगडा मदीं खेळ जातलो. ही मॅच सांजवेळा 7:30 वरांचेर सुरू जातली. स्मृती मानधनाच्या फुडारपणा खाला रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर सगळ्यो मॅची जिखून गुणतालिकेन पयल्या क्रमांकाचेर आसा. हरमनप्रीत कौरच्या फुडारपणा खाला मुंबय इंडियन्स 1 जैत आनी 1 हार मेळोवन तिसरे सुवातेर आसा. ओडिसाची राजधानी भुवनेश्वर शारांत आज हॉकी प्रो लिगान भारतीय बायलांचो पंगड जर्मनी आड झुजतलो. ही मॅच सांजवेळा 5:15 वरांचेर सुरू जातली. सलिमा तेतेच्या फुडारपणा खाला भारतीय पंगड सध्या 4 गुण मेळोवन गुण तक्त्यार 8व्या सुवातेर आसा. आज सांजवेळा 7:30 वरांचेर भुवनेश्वरान भारतीय दादल्यांचो पंगड ह्याच सुवातेर आयर्लंड आड खेळटलो. हरमनप्रीत सिंगाच्या फुडारपणा खाला भारतीय पंगड 4 मॅचींनी 6 गुण मेळोवन गुण तक्त्यार 7व्या सुवातेर आसा. इंडियन सुपर लीग ISL 2024-25 सर्तीन काल राती कोलकातांत जाल्ल्या खेळांत जमशेदपूर फुटबॉल क्लबान मोहम्मदन स्पोर्टिंग क्लबाचेर 2-8-0 अशी मात केली. सर्तीन मोहन बागान सुपर जायंट आनी FC गोवा हांणी पयलींच प्ले ऑफांत पात्रताय मेळयल्या. जमशेदपूर FC गुण तक्त्यार 3ऱ्या क्रमांकाचेर आसा. मोहम्मदन SC पंगड फाटीं आसा. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीन भारत मंडपमान सोल लिडरशीप कॉन्क्लेवाच्या पयल्या आवृत्तीचें उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीन 58व्या अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचें उक्तावण करतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी संवसारीक भूराजकीय परिस्थिती कठीण आशिल्ल्याचें अधोरेखीत केलें. दिल्ली सरकारान आयुष्मान भारत भलायकी विमो येवजण चालीक लावपाचो निर्णय घेतला. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीन आज बेंगळुरून रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर मुंबय इंडियन्स पंगडा आड खेळटलो. ओडिसाची राजधानी भुवनेश्वरान आज हॉकी प्रो लिगान भारतीय बायलांचो पंगड जर्मनी आड झुजतलो. आज सांजवेळा 7:30 वरांचेर भुवनेश्वरान भारतीय दादल्यांचो पंगड ह्याच सुवातेर आयर्लंड आड खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे फुडलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आज सांजवेळा 6:30.